आयज आमी फेरीच्या धोक्यार आहा। हे धोके आमकां ट्रॅव्हलिंगाक हे वटेन आनी ते वटेन दोनी वटेन बाजून वचपाक हे तयार केल्ले, पूण हे धोके आयज कोल हबाक यूज करपाचे हे तेंचे षडयंत्र चल्ला ह्या सरकाराचे। आतां असले जेटीच्या पॉयंटार ते कोल डंपिंग करतात जाल्यार गोंयकारपणान उरलो खंयचे? गोंय सांबाळटले ही सगळी सांगता, ही भाशणां सांगतात, कितकोन तुमी गोंय सांबाळटले जेन्ना तुमी असले जेटी पॉयंट तुमी कोल हबाक यूज करतात जाल्यार? आतां कोल इतलो हाडून तो इतलो डांप केला, शेतांनी खाजन लँड तुमी तो कोल हाडून डांप केलो, कित्याक तो कोल इतलो तो थोडो न्हू, मोर दॅन 12 मेट्रिक टन्स इतलो कोल तुमकां हँडल करपाची कॅपेसिटी ना। त्या कारणाक लागून इंटरनल जे पळय आमचे फेरी रूट पासून आहा तो सरकार हे यूज करूंक सोदता आनी हे गोंयचे अस्तित्व काबार करूंक सोदता। आनी हें जर जालें जाल्यार आमच्या भुरग्यांचो आनी आमचो फुडार कितें? हे इनोसंट भुरग्यांक आमी कितें कोत्तले? हे ओगेपण घेवन गोंयकारां तूं भुरग्यांचो फुडार सांबाळटलो? हे इनोसंट भुरग्यांचो फुडार तुज्या हातींक आहा। सो हे सगळें बंद करता जाल्यार तुजी जबाबदारी, ही तुजी जबाबदारी म्हणल्यार हे वोटींग। जेन्ना तूं वोट मारून सरकार घडटा तें सगळें आमचें जिवीत तेजेर धरलेलें आहा। सो आमकां हें गोंय सांबाळटा जाल्यार वोट तुमचो सारकी जाग्यार पडोंक जायो। हे दोनूय बीजेपी आनी काँग्रेस सरकारान मेळोन हे गोंयकारपणूच काबार केला। आतां एकूच निमणो उलो आनी निमणी संदी, वोट सारकी जाग्यार मारया। रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टी दोनूय बाजूनी नॉर्थ गोवा आनी साउथ गोवा ही दोनूय सिटां निवडून हाडपाचें तुमचें काम, गोंय साल्वार करपाचें तुमचें काम, भुरग्यांचो फुडार तुमच्या हातीन। हांव आस्त बाळगितां हे पावटीक फाटल्या वर्सांनी जालें तें जालें, हे पावटी तुमी गोंय साल्वार करतलो, भुरग्यांच्या फुडाराची जबाबदारी तुमी घेतले। देव बरें करूं।